कार्यक्रमात हांगसर जमिल्ले आसा. आज सांगपाक खुशी जाता की हांगा 10 MVA नवो ट्रान्सफॉर्मर मोंते सबस्टेशनाचेर अनविनीत जाला. मोंते सबस्टेशनाचेर एक्चुअली हांगासर 3 ट्रान्सफॉर्मर आशिल्ले, 2 6.3 MVA आणि 1 10 MVA. तातूंत आमी एक 6.3 MVA आमी 10 MVAचो केला. आतां आमची कॅपेसिटी ह्या स्टेशनाचेर 26 MVA म्हणजे 24 मेगावॅट कॅपेसिटी पावर हांगसर ह्या स्टेशन दिवपाक शकता. तशी हांगासर पीक डिमांड जो आसा ह्या स्टेशनाचो तो 12 मेगावॅट आसा. सो आमचे कडेन आनी 50% कॅपेसिटी रिजर्व आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा पयलीं पासून पुर्तुगेजा तेंपार पासून हांगासर मडगांव म्हणटा ती गोंयची आर्थीक राजधानी, कमर्शियल कॅपिटल हे मडगांवाक म्हणटा. आनी ज्या कमर्शियल कॅपिटलाक सप्लाय फीड जाता तें हें सबस्टेशन, हें म्हत्वाचें सबस्टेशन. आतां मडगांव आनी सभोवताच्या भागात डेव्हलपमेंट वाडत आसा एक्सपोनेन्शियल पद्दतीन. बिल्डिंग्स येतात, कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंट येतात, ताका लागून पावर डिमांड वाडटलो. आमचे हांगसरले आमदार हांचे पयलीं पसून प्लॅनिंग हे आमचे कडेन सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर तो डिमांड जो वाडटा तो कॅटर करपाक आसपाक जाय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान सायबान जी पावलां उचलली तातूंत इलेक्ट्रिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगा मडगांवचे लोक तशे सुखी संविधानी म्हणटात ते 2007 पासून हांगसर अंडरग्रावंड केबलिंग जालां, पावराचो प्रॉब्लेम ना. पण पावर अंडरग्रावंड आसा पण ताका पावर हांगसर डिस्ट्रिब्यूट जावपाक हांगा कॅपेसिटी जाय. आनी कशें आसा की म्हण आसा तळ्या उदक आसल्या पाटा येतली, तळ्या उदक पयलीं जाय. सो तशें सबस्टेशनाची कॅपेसिटी हांगा वाडयली आसा. आनी आज आमी 10 MVA हांगसर ट्रान्सफॉर्मर कमिशन केला. ह्या ट्रान्सफॉर्मराचे कामाचे कॉस्ट अरावंड 1.450 crores. आनी हांगसर बाकीचे जे कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडून आमी ट्रान्सफॉर्मर डिपार्टमेंटली सप्लाय केला, बाकीचे ते मटेरियल आसा ते कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान केला. आनी आमच्या हांगसरल्या स्टाफानय बरेचशे योगदान घेतलां. आमच्या हांगसरले डिपार्टमेंटाचे स्टाफ लोकांक अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय दिवपाक 24 तास कार्यरत रावता. त्या बद्दल तांचें कौतुक करपाचें आनी ते अभिनंदनाकय पात्र आसा. हांगसरले जे बाकीचे जे सबस्टेशन आसा आके थंय आमची कॅपेसिटी 15 मेगावॅट आतां प्रेझेंट लोड आमी डिमांड कॅटर करता. आनी एक्झिस्टींग कॅपेसिटी थंय अरावंड 22 मेगावॅट कॅपेसिटी आसा. सो मडगांव हें आर्थीक राजधानी आशिल्लें पावराचो कांयच प्रॉब्लेम येवचो ना हेची खबरदारी हांगसरल्या स्थानीक आमदार हाच्या प्लॅनिंगा प्रमाणे जाल्ली आसा. आनी आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर हातूंत कंप्लीट योगदान आमी केल्लें. ह्या एस्टिमेट सँक्शन जाल्यार किंवा हाका पूर्ण सहकार्य आमचे 20 खात्याचे मुख्य अभियंता तशेंच वीज मंत्री सुदीप ढवळीकर, गोंयचे मानाधीन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचे सगळ्यांचें योगदान आसा. आनी हांगसर आज आमी हो कार्यक्रम आयोजीत करून ह्या ट्रान्सफॉर्मराचें सराच्या हातीन उद्घाटन केलें. आनी तुमी सगळे आयले त्या बद्दल हांव तुमकां सगळ्यांक परत एकदां कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा सगळे मडगांवकारांक कॅपेसिटी हांगा वाडयल्या. आनी आमचे स्टाफ जेणी कितें काम केलां योगदान दिलां तांकां हांव धन्यवाद करतां. स्वागत करता. पावसाच्या वातावरणात सगळे हांगा आयले. अत्यंत म्हत्वाचें अशें हें फंक्शन. हाचें म्हत्व तुमकां काय ना म्हण आसा की जशी देशाच्या राजकारणात म्हणजे माणसाच्या जीवनात रक्तवाहिनी मनशाच्या लायफान जशें पळय रक्ताचें म्हत्व आसा ताका आमी रक्तवाहिनी म्हणटा व्हेन्स आनी आर्टरी. तशें राष्ट्राच्या जिवनात देशाच्या जिवनात वीज वाहिनी म्हणजे इतलें ह्या विजेचें म्हत्व आज जगात देशांत आनी गोंयच्या राज्यांत आसा. आमचे सुपरिटेंडिंग इंजिनियर बाब सामंत, एक्झिक्युटीव इंजिनियर बाब सातार, असिस्टंट इंजिनियर बाब एडिस्टर, ज्युनियर इंजिनियर कंप्युटर, कॉन्ट्रॅक्टर, बाकीचे सगळे स्टाफ, लायनमॅन, लायन हेल्पर,
सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात शिकतात म्हणजे एक्स काउन्सिलर वाऱ्यात आसा बाकीचे सगळे आमचे कॅटेगरी पत्रकार भाव खरें म्हटलें जाल्यार हांवें सांगलें त्या भशेन विजेचें म्हत्व देशाच्या जिवनात राज्याच्या जिवनात कितलें आसा तें तुमकां हांवें सांगलें. त्या वीज खात्याचो 8 वर्सां मंत्री जावपाचो भाग्य म्हाका मेळ्ळें. सगळ्यात देशांतलो सगळ्यात लॉंगेस्ट टेन्युअर जर एक वित्तमंत्र्यान जर केला 8 वर्सां कंटिन्युअस जाल्यार तो दिगंबर कामत. राज्यांत सोडून सुद्धा एक पावर मिनिस्टर म्हजे बरोबर सगळे पावर मिनिस्टर आशिल्ले ते म्हजे वळखीचे म्हाका मेळटात अजुनूय केन्ना. एकूय पावर मिनिस्टर 8 वर्सां जालो असो म्हाका खंयच मेळ्ळो ना. आनी म्हणून 8 वर्सां पावर मिनिस्टराक ताचो फायदो हांवें गोंय राज्याक करून दिलो आनी मडगांवकय करून दिलो. ज्या भागाचो हांव आमदार. मडगांव शहर सामंतान सारकें सांगलें की मडगांव शहर एक तुगेलें कमर्शियल कॅपिटल ऑफ गोवा. तो हे शहर म्हाका खूब जाण म्हणटा दिगंबर कामतीन 25 वर्सां 30 वर्सां काय केलें ना बेटर चेंज फॉर मडगांव अशें कोण कोण घोशणा दिता. मडगांवा बदल अश्योय घोशणा दिता. ते दोळे उगडून चलतात दोळे धांपून चलतात घरा कडेन लायट वापरता ते लायट काळोख करून काम करना. ती लायट येवची प्रत्येकाच्या घरात कंटिन्युअस सप्लाय जावचो म्हणून ह्या दिगंबर कामतीन 8 वर्सां कितले त्रास काडल्या आनी कितले हाल अपेक्षा सोदल्या तो हांव जाणा आनी हे स्टाफ जाणा. ह्या स्टाफान म्हाका पूर्णपणे सहकार्य दिलें त्या काळार. रातचे 11 वरांती म्हणजे तुमी स्वप्नां सुद्दां चिंतपाना. हांव जेन्ना पावर मिनिस्टर जाल्लो आतां व्हडलेशे तेन्ना हांव तेन्ना ही आशिल्लो ना आशिल्ली. हांव जेन्ना पावर मिनिस्टर जाल्लो तेन्ना लायटीचें सिच्युएशन कितें आशिल्लें हें तुमच्या दोळ्या मुखार हाडटा हांव. लायट गेली जाल्यार 2-2, 3-3 वरां येना आशिल्ली. रातचे जर झाड पडलें लायट वताली. आनी अशें वातावरणांत हांवें फिल्डांत वचून काम केलें इंजिनियरां बरोबर. हांव तांचे बरोबर जेवलां. तुमकां कितले जाणां खबर आसा हांव जोडा आतांचे लायनमॅनाक आनी इंजिनियरां. वाडेकर आल्वीत हे सगळे केन्नाचे इंजिनियर जे आशिल्ले तुगेलो संतोश हांकां सगळ्यांक खबर आहा. हांव स्वता बाणावले कितें जालें हांव स्वता वतालो रातचो 12 वरांची लायन वता थंय रावतालो. फॉल्ट काडून लायट रिस्टोर जाय पर्यंत हांव थंय रावलां तांचे बरोबर जेवलां. आनी हांव थंय आसा म्हणून 4 वरांनी येवपाची लायट 1 वरांनी हाडपाचें काम त्या लायनमॅनांनी केलें. हांव एसएमएक सदांच सांगतालो की म्हजे कडेन लायट मॅनाचे नंबर स्टोर केल्ले आसतले अजुनूय आसा थोडे. रातची 12 लायट गेली जाल्यार हांव इंजिनियराक उठत आशिल्लो. हांव लायनमॅनाक फोन मारतालो त्या एरियांतल्या आनी ते म्हाका वचून रिस्टोर करून हेल्प करताले. राजन नारायण म्हणून एक एडिटर आशिल्लो हाजो तो म्हाका सदांच 11, 12, 1 केन्नाय लायट गेली की फोन मारता. तशें कामात यू आर स्लिपींग वीथ दीस आनी दॅट आनी आय एम हियर मिस्टिकोस आनी असले भाशा. पूण हांव ताचेर ताप नाशिल्लो. हांव बांबोळेच्या लायनमॅनाक फोन मारतालो आनी ताका धाडटालो म्हाजी घरा कडेन मात्सो वच आनी बाबा ताका कितें जळारां बिळारां आसली मातशी पयस कर लायट तागे कडेन रिस्टोर कर. तो एडमीट करतालो आनी म्हाका सांगलें बरयलें ताणें ओन्ली पर्सन हू नेवर गॉट एनॉयड विथ मी हू नेवर एक्सप्रेस दीस अगेन्स्ट मी वॉज मिस्टर कामत. आय हॅव डिस्टर्ब हिम मेनी टायम्स. अशा पद्दतीन आमी त्या काळात काम केलें आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केलें. आज म्हाका सांगपाक अभिमान जाता आनी मडगांव शहर ह्या राज्यांतलें एकमेव शहर ज्या शहरात 4 सबस्टेशन आसा. मोती हिल सबस्टेशन, आकें सबस्टेशन, फातोडा सबस्टेशन आनी एक आमी कोंकण रेल्वेचेर त्या वेळाचेर एक सबस्टेशन स्टार्ट केलें. आनी खंयच्याच शहरांत ना दाखोवन दिया आनी खंयच्या शहरां आसलें. तुमच्या पणजे शहरात कितलीं सबस्टेशन आहा तें सांगता म्हाका. एक आल्तिना आनी एक म्हणटा सांगता अशी परिस्थिती आमी त्या हे सबस्टेशन हांव पावर मिनिस्टर आसतना जाल्लें म्हाका याद आसा. प्रताप सिंग राणो चीफ मिनिस्टर आशिल्लो ताज्या हातांतल्यान आमी हांगा इनॉग्रेट केलें. आनी म्हणूनच लायटीचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते आज मडगांवां ताणें सांगलें त्या भशेन हांगा सरप्लस आसा, आख्या सरप्लस आसा. मुखावेले 10 वर्सांचे कोण काय केलें ना म्हणटा तांकां उत्तर पावराचें इन्फ्रास्ट्रक्चर फुडले 10 वर्सां सुद्दां रावतले. हांगे भुरगे सुद्दां व्हडले जाय पर्यंत लायट आसा भिवपाची गरज ना. तशें हें सगळ्यांनी लक्षात दवरलें. आनी म्हणून हांव आज म्हाका आनंद जाता की हांगा 10
MDAचो ट्रान्सफर आमी इनॉग्रेट केला 6.3 जाग्यार. ताजो फायदो सगळ्या मडगांवकारांक जातलो. हे सबस्टेशनाची कॅपॅसिटी वाडटली. आमी खुबश्यो लायनी चेंज केल्यो. आमी खूब कडल्यान इंटर कनेक्टिविटी घेतली. म्हणजे एक कडल्यान फेल जालो आतां म्हणून तितले प्रॉब्लेम जायना. किंवा आतां पावर चडशी पावर ह्या वटेनच येता. जाल्यार पयलीं पावर कर्नाटकाच्यान येताली, महाराष्ट्रांतल्यान येताली. महाराष्ट्राची केली जाल्यार कर्नाटकाचे स्विच ओवर करताले जाल्यार खूब बारगडी जाताल्यो. ते कशें कितें करताले तें आमकां त्या टायमार म्हाका खबर आशिल्लें, हांव जाणा. आनी म्हणून आमी पावराचो डिपार्टमेंट त्या वेळाचेर अत्यंत बरे पद्दतीन चलयलो. ताचें श्रेय हांव सगळ्या इंजिनियरांक, स्टाफाक, लायनमॅनाक, लायन हेल्परांक सगळ्यांक दिता. म्हणजे लायन हेल्पर मेल्या त्या वेळार रिस्टोर करपाक गेल्ले कडेन केन्नाय खूब फाटी मेल्या. तांचें बलिदान सुद्दां आज हांव याद करता की तांणी त्या टायमाचेर लोकां खातीर बलिदान केलें तांणी. लोकांक बेगीन पावर मेळ्ळी. आनी घरा कडेन हांव उदाहरण हांव सांगतालो केन्नाय कॉलेजी भुरग्यांक लायट गेली, खंय रे लायट, खंय रे लायट. त्याच टायमाचेर त्या घरा कडेन तांचे आवय बापूय तांची भुरग्यांक वाट पळयता. आपलो चलो केन्ना येतलो काय म्हणून रातचो भर पावसाक ते खांब्यार चडून काम करता. आनी तांच्या घरा कडेन तांचे आवय बापूय आसता, तांची बायल आसता, तांची भुरगीं आसता. ती पळयता आपलो घोव सारको येतलो काय ना. हें आमी हाचो समाज विचार करना. लायट गेली की समाज फोन मारपाक लागता, गाळी मारपाक लागता. हे एक करपाची सगळे मशिनरी. ती मशिनरी केन्ना फेल जाली म्हणून खंय ना. कंप्युटर जर एक फावटी फेल जालो तुजे विमानतळा वयले सगळे बुकींग क्रॅश जाता. तूं पळयलां आसता. कांयच करपाक मेळना. तुमी कांयच करपाक जायना. म्हणून कंप्युटर काडून भायर उडोवपाक जायना. आतां अशी परिस्थिती आसा. हांव आज हे अत्यंत म्हत्वाचे आतां तुमी जर बाब सामंत चीफ इंजिनियर आमचो स्टिफन, पावर मिनिस्टर आमचो सुनील ढवळीकर, चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, हांचे सगळ्यांचें योगदान आहा. कारण ताका अप्रुवल जाय पडटा, फायनान्शियल अप्रुवल जाय पडटा, सगळें जाय पडटा. ते सगळें तांणी विदावट एनी एज्युकेशन क्लियर केलें. तातूंतल्यान आज हें कमिशन जालें आनी सगळे इंजिनियर आनी सगळ्यांनी सहकार्य केलें. म्हणून आज हो ट्रान्सफॉर्मर आमी कमिशन करपाक शकता. हांव तांचें अभिनंदन करता आनी केल्ल्या बऱ्या कामा बद्दल. जाल्यार सदांच लोक बोवाळ मारत आसता लायटीचे डिपार्टमेंटान लायटीचे त्रास कितले काडटा ते. खंयच्याच डिपार्टमेंटाचे मनीस मेल्ले तितून दिसना. एकाच डिपार्टमेंटाचे हांव सदां सांगतालो, एकाच डिपार्टमेंटाचे भुरगे हे खांब्यार चडिल्ले कडेन शॉर्टकट मारतात, वाटेर कितें ट्रान्सफॉर्मर पडटा, ब्लास्ट जाता, मरतात. हे फक्त एका डिपार्टमेंटाचे जाता, ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. आनी म्हणूनच हांव तांचे सगळ्या स्टाफाचो आभारी आसा. म्हाका तांणी दिल्लें सहकार्य त्या वेळार आनी आतांय जें काम ते करतात त्या कामा बद्दल तांचें अभिनंदन करता. म्हाका खात्री आसा पावराच्या बाबतींत मडगांव हे स्वयंसेवा सामकें. आनी 10 वर्सां 15 वर्सां कोणेच चिंता करपाची ना. कितल्यो बिल्डिंगी येवं, कितें येवं, कांय हरकत ना. पावर ना असो शब्द ह्या मडगांवच्या शहरांत आसपाचो ना. इतली गॅरंटी हांव तुमकां दिता. आनी तुमी सगळे मुद्दम ह्या फंक्शनाक गेले तुमच्या सगळ्यांच्या काळजांतल्यान देव बरें करूं.